नमस्कार, हांव सावडे मतदारसंघाच्या शेळडे वाठारांत भितर वागोण तिळामळ हांगा आसा आनी हांगा जर पळयत रोशन शेख हिजे घरांत एकटीच बायल मनीस रावताली, व्हिडिओ बायल मनीस आनी ती चलो जो आसा तो फॉरेनाक आसा. म्हणून ती काल खंय तरी तेंची कर्नाटकांत रिलेटीव कोण तरी एक्सपायर जाली म्हणून ती 2 दीस पयलीं गांवांत गेल्ली आनी राती जर पळयत जाल्यार राती तिचें घर फोडलेलें आसा. आनीक प्रथम दर्शनी म्हूण तशें एक अंदाज आसा खंय कितें तरी चोरी जाला, पूण ती बायल मनीस नासले कारणान पुलीस आतां वेट करता तिचे. ती येयले नंतर रितसर कळटलें बाबा कितली चोरी जाला आनी कसली कसली चोरी जाली ती. पूण एक दिसून येता एक स्कुटर आसा भितर एक्टिवा आनी तिची चावी जी आसा ती एक्टिवाक आसा, पूण ती गाडी कोणी व्हेली ना. पूण जेन्ना सकाळ फुडें सायडीच्यान काम करपाक जेन्ना कामगार येयले तेन्ना तांकां दिसून येयलें की हांगा हें दार जें आसा लॉक जें आसा फोडलां आनी घर ओपन आसा म्हणून. ते नंतर तेंच्यांनी अमेय जो आसा जो एक पंच तेगे सद्या बायल विद्यमान पंच आसा हेका कॉन्टेक्ट केला आनी तेणी तात्काळ म्हणटा केपें पुलीस स्टेशन हेका संपर्क सादलो आनी तेजे नंतर पुलीस जी आसा ते अमेन सांगल्या नंतर प्रभुदेसाय PSI किंवा बाकी पुलीस जे आसा ते फर्दर इन्व्हेस्टिगेशना खातीर येयल्ले आसा. पूण तांकां कांयच अंदाज मेळना. भितरलें जें साहित्य आसा तें सगळें अस्त व्यस्त जाल्लें आसा. आलमार जी आसा ती ओपन जाल्ली आसा. म्हणटकीर ती जेन्ना येतली तेन्नाच कळटलें बाबा चोरी जाला तर कसली चोरी जाला. तितूंत खरें भांगर आसलें किंवा पयशे आसले किंवा वॉटेवर कितें आसलें तेजी चोरी जाला हें ती येयले नंतर स्पश्ट जाले नंतर तुमकां फुडलें हें करता. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर केपें. The voice for Goy.